गरीब नुस्तेमारांक बोटीक मोटर दिवप ही GSW ची खरीच तोखणाय करपा सारखी गजाल आसा. तांचे हे पावल समाजा खातीर म्हत्वाचे आसा. मात अशें आसले तरी कोळशा संदर्भान म्हजें मत बदलिल्ले ना. म्हजें मत अजुनूय ठाम आसा. आमी कोळशाच्या प्रदुशणा आड आसा म्हण मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकार उलयला. RDX को खातीर मुरगांवच्यान प्रसाद नायक. पळय, हो दोन सेपरेट इश्यू आसा. कालचो जो आसा तो एक सोशल कॉज, लोकांक हेल्प जावपाक लागला. फिशरमॅन जे गरीब लोक आसलेले फिशरमॅनांक हेल्प करपाक लागून ती इनिशिएटिव्ह घेतला. आयज 1.5 लाख रुपये जो एक मोटराक पडटा तो एक फिशरमॅनांक गेला. 32 मोटर्स आमी दिल्ले आसा. सो आयज ते CSR फंडाच्या अंडर कंपनी कडसून तांकां लोकांक एक बेनिफीट दिला. आयज ते लोक खुशाल आसा. कित्याक ते गरीब फिशरमॅन लोक आसले, तांचे कडेन ताकद नासली. सो तो एक कालचो एक प्रोग्राम आसा तो एक स्पेशल सेपरेट कॉजाक लागून केलेलो. आयचो जो मेडिकल कॅम्प आसा हो एक सेपरेट कॉज आसा लोकांच्या हेल्थाक लागून. तेज्या लागून स्पेशली डॉक्टर्स येयलेले आसा, स्पेशलायज डॉक्टर, बरे डॉक्टर येयलेले आसा. हो लोकांक खंय तरी बेनिफीट दिवपाक लागून हे दोन इश्यू सेपरेट आसा. आनी जो तुजो तिसरो मुद्दो आसा कोलाचो, जो कोलाचो स्टँड जो म्हाजो पयलींसून आसलेलो, जे बाबा आमी कोलाच्या अगेन्स्ट आसा, कोल पोल्युशन जावचें न्हू म्हाजो तुमी मॅनिफेस्टो काडून पळया, कोल पोल्युशन जावचें न्हू म्हणून, जे म्हाजे पयलींसून आजून सुद्दां म्हाजो तोच स्टँड आसा. म्हाजो स्टँड खंय चेंज जालो ना. कोल पोल्युशन हो मुरमा गोवान हो वास्को एरियेंत जावचो न्हू, हेजेर आमचो स्टँड जो पयलीं आसलो तोच म्हाजो स्टँड आसा. बाकीचे कोणाक कितें जर म्हाजे ते कमेंट्स मारतात ते ओके आसा, बट म्हाजो स्टँड हांव क्लियर करतां की आजून पयलीं म्हाजो तो स्टँड आसा दॅट वी आर अगेन्स्ट कोल पोल्युशन. आनी तेज्या लागून आमी फॉर्म आसा अजून. ऑलरेडी यू हॅव टोल्ड टू द कंपनी ऑल्सो. पण कंपनीकूय तेच सांगलेले आसा. कंपनीकूय तेच सांगलेले आसा. आनी कंपनीक आमी सांगलेले आसा की हें फुडें तुमी थंय जी एक्टिविटीज करता तुमकां कोल वाडोवपाक आमी कशें दिवपा ना. जी एक्टिविटीज तुमी थंय करता ती सुद्दां तुमी थंय डोम घाला आनी करा म्हणून सांगलेले आसा. आनी आजून सुद्दां हांव सुद्दां म्हाजी जर फुडें तेंच्या वांगडा मिटींग जाली आनी उलोवप चान्स मेळ्ळो जाल्यार पब्लिकाच्या भितर आनी ते कंपनीवाल्यांकूय सांगतलो की डी डोम इज मस्ट. आनी ते डोमाच्या भितर जावं करा तुमी जेजे करून डस्ट पोल्युशन, कोल पोल्युशन जावचो न्हू.